Provis Kit, A35, page 19. Sogot ubi rahuya. Sushi ai leodonia Moso tuji magukangka Ai turtusam somestaci Tuin pagui korosamci Ai turtusam somestaci Tuin pagui korosamci Tu Jesusi ai leodonia Upuk tuka moi maharga Kau tu nodor deva tuji Somesta circa bludici Kau tu nodor deva tuji Somesta circa bludici बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे Amen. सर्वस्व तुमचे साफे असो Tuce soveasu जेसूक अनुभवया काल्तिकायेचें काळीज आपणावया मोगाच्या भाव भयणीनो C.S. लेविस अशें म्हणटा काल्तिकाय म्हणल्यार म्हजेशी उणें चिंतप न्हय पूण म्हजे विशीं उणें चिंतप आयचो विशय जावन आसा जेजूक अनुभवया काल्तिकायेचें काळीज आपणावया एक फुडारी कसो जेजूचो अनुभव दुसऱ्याक परगडटलो जाल्यार काल्तिकायेचें काळीज आपणावची गरज जेजू व्हरतो फुडारी जावन आसलो ताचें फुडारीपण भोव व्हरतें कित्याक तो बापाक सदांच खालतो आसलो ताणें सगळे पोरजेची सेवा चाकरी केली ल्हानविकायेन खालतो जालो आनी शेकी सगळ्या मनशां पासत मेलो खालत्यापणाचो शेगूण आपणावंक आमच्या बऱ्या उतरान बरे देखीन आनी बऱ्यो करण्यो आमी खरे नीज आनी क्रिस्ती भावार्थी जावंक हे मिसाचे भेटेन खतखत्यान मागुया हनुमेरचे सायबिणी तो आशिर्वाद आणि देणी सगळे आमच्या घराब्यांच्या आमी मागतना आयज किरेतपणी आंब्याचेर आनी नवो वाडो ह्या घराब्यांचेर आमी मागता आनी आमी केवें भाशेन ल्हानविकायेन खालतिकायेन जियोंक पावूं म्हणून किरेतपणी मागुया आनी आमचें प्रार्थन सफळ जावंक सगळ्या पातकांची दूख धरून पयलीं करून म्हणजे आश गर्व आनी वडवीक आमी सोदल्या देवा लागीं एकामेका लागीं वखसाणें मागुया खालत्या काळजान बराबर म्हणुया हांव पातकी सोद प्रभेदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासत सगळ्या दुरुदांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हज्या खातीर देवा लागीं प्रार्थना लागता सौर प्रवेदार देव आमची एकाकूत करूं आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं Krista kablut ko, Krista
Krista kaglutko Somia kaglutko Somia kaglutko Pratunya सर्वेस्पर आमच्या बापा आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां कुडी आत्म्याची भलायकी दी आनी भाग्यो नित्यांक वार मारयेचे विनवणेन हे जिणेच्या दुखांतली आमकां सोडय आनी सासण समज भोगूंक आमकां पावय आमचे स्मियारचे पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पोतनच्या एकपणान शेता आनी राजू चलयता सासनाच्या सासना बागयोन जाकोबाचे चिटी वेलें वाचप प्रितीच्यानू झुजां आनी जोगडी तुमचे मोदें कुयतान उपजोतात तुमच्याच भितर झूज करतात त्या वंदावणांत ताव न्हय तुमकां कितें जाय तें तुमकां मेळना म्हणटूच तुमी जिवेशी मारूंक तयार आसात तुमी कितें आशेतात तें तुमी जोडूंक पावनात तेन्ना तुमी तुमचें मोदें जोगणी आनी झुजां करतात तुमकां मेळना कित्याक तुमी मागिनात तुमी मागतात आनी तोरूय तुमकां मेळना कित्याक तुमच्या वंदावण्या फाटल्यान तें होगडावंक वायटोव्या मोनान तुमी मागतात ओ विस्वाशी मनशांनो ह्या संवसाराची इश्टागोत म्हणल्यार देवाची दुस्मानकाय म्हूण तुमी नोकळोत तर संवसाराचो इश्ट जावंक सोदता तो देवाचो दुस्मान जाता देवान आमचे भितर तिकाण करूंक ओतमो घाला तो आमच्या मोगाक प्रेमाशेन ओतरेकता अशें पवित्र पुस्तक सांगता तें बेश्टेंच दिसता तुमकां तोरूय तो अदीक उदारपणान आमकां कुरपा दिता देखून अशें बरयलोलें आसा देव गोरविश्टांक जोळटा आनी कालत्यांक आपलें बरेंपण दाखयता अशें तर देवा मुखार कालतीं जायात देंवचाराचेर झुजात आनी तो तुमचे सोरशिल्लो पयस वेतलो तुमी देवा लागीं सोरात आनी तो तुमचे लागीं सोरतलो पातक्यांनू तुमचे हात धुवात दोन मोनाच्या मनशांनू तुमची काळजां नितोल करात तुमची दुर्दशा पळोवन कोणती बोरीत जायात आनी रोडात तो तुमकां हांसचे सुवातेर रोडात आनी कुशाल आसचे सुवातेर दूख करात सर्वेस्परा मुखार कालतीं जायात आनी तो तुमकां वयर काडटलो देवाचें उतर हें जबाब सर्वेस्पराच्या काळजान घाल तुजे उस्के तोच तुका सांबाळटलो जबाब सर्वेस्पराच्या काळजान घाल तुजे उस्के तोच तुका सांबाळटलो पारव्याची पाकां जोर म्हाका दिल्ली हांव उडून वेतो आनी स्वस्थ रावतो पयस पयस पळून वेतो आनी ओरोन्यान बिराड करतो जबाब सर्वेस्पराच्या काळजान घाल तुजे उस्के तोच तुका सांबाळटलो उपरासलोल्या कोर वाऱ्यांतलो आनी वाडोळांतलो दाव दावी आसोर सोडून काडटो त्यो कातरून उडोय दोनया म्हज्या दुस्मानाच्यो फोटकिऱ्यो जिबो जबाब सर्वेस्पराच्या काळजान घाल तुजे उस्के तोच तुका सांबाळटलो शारान फगत
सोबोरदोस्ती आनी झगडीं शाराच्या कोट्टा दुर्गा वयल्यान दीस रात तेलून फिरतात साबाब सर्वेस्पराच्या काळजान घाल तुजे हुस्के तोच तुका सांबाळटलो सर्वेस्पराच्या काळजान घाल तुजे हुस्के तोच तुका सांबाळटलो शुगुनी मनशाक तो कोदींच पडूंक हालूंक दिवचो ना जबाब सर्वेस्पराच्या काळजान घाल तुजे हुस्के तोच तुका सांबाळटलो उद्गार Soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora. Soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora. दुसरी खंयचीच वडवीक मागिना हांव म्हाका जेजू तुजो कुरीस सोगली म्हजी आशा तुजे खातीर कुर्सार मेला म्हाका संवसार तुजेच खातीर हांवूय संवसाराक मेला कुर्सार Soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora. Soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सोबे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान आपूण सात्वीक म्हूण सजमून आपणाचेरूच पातयताले आनी हेरांक लेखी नासले तसल्यांक जेजून अशी एक वोपार सांगली दोग जाण एकलो फारिजीव आनी दुसरो 2 वसूलदार मागणें करूंक देव मंदिरांत चडून गेले फारिजीव नीट उबो रावन असो आपल्या मनांत मागणें करतालो देवा हांव हेरां मनशां सारको न्हय ते चोर नागवणे अन्यायी पर्दुवारी हांव ह्या 2 वसूलदाराय सारको न्हय म्हूण हांव तुका आर्गां दितां हांव सातोळ्याक 2 पावटी उपास करतां म्हजे कडेन आसा तितल्याचोय दावो वांटो फारीक करतां तो 2 वसूलदार आपलो पयस उबो रावन दोळ्या पुरयान वयर काडिनासतना हड्डें बुडोवन अशें म्हणटालो देवा हांव पातकी म्हजी काकलूत कर हांव तुमकां सोच सांगता देवाक मानता तसलो जावन हो आपल्या घरा परतलो पूण न्हय तो दुसरो कित्याक आपणाकूच उंच काडटा ताका देव काला उडयतलो आनी आपुणूच कालतो जाता ताका देव उंच काडटलो जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने मोगाल बाबा भयणांनो ह्या दिसांनी आमी मेर्सेस सायबिणीचे परबेक आमची आत्मीक तयारी सुरू केल्या आनी आयच्या ह्या तयारेच्या दिसाक आमी विशय घेतला जेजूक अनुभवुया खालतिकायेचें काळीज आपणावया दुसऱ्या उतरांनी आमच्या जिवितांत आसा तें गोर व्हडपण उमटावून आमकां खालतिकायेन चलूंक आयचो विशय आमकां उलो करता आयच्या ह्या विशयाचेर जेन्ना म्हजो नियाळ करतालो कांय वर्सां फाटीं एके घडलोले घडणेचो म्हाका उगडास आयलो 1912 1912 ह्या वर्साक टायटॅनीक नांवाची एक व्हडांतली व्हड बोट बांदली आनी एप्रिलाच्या 12 तारखेर पयलीच वियाज सुमार 2000 मायज लोकांक घेवन साउथहॅम्प्टन टू न्यूयॉर्क वचूंक ती भायर सरली उदकांत असल्यार फकत 5 दीस जाल्ले
एप्रिलाच्या 15 तारखेर ही बोट आयसबर्गाक वचोन मोखता, बुडटा आनी सुमार 1500 वयर लोक बुडोन त्या दिसा मरता. कित्याक लागून ती टायटॅनिक बोट बुडली हाचेर जाणार जायते जबाब दितात. पूण एक कारण जाणार म्हणटात टायटॅनिक बुडोंक, ती म्हणल्यार मनशाचें गर्व, मनशाची वडवीक. आनी कित्याक म्हणटात ते 3 कारणां दितात. पयले सुवातेर ही टायटॅनिक बोट बांदलोली ताचें सगळें गर्व व्हडपण आसलोलें. जेन्ना ही टायटॅनिक बोट बांदलोली मनशाचें गिन्यान वापरून नवी नवी सेफ्टी टॅक्नॉलॉजी वापूर केल्ली आनी वापूर केले उपरांत बोट तयार जाल्या उपरांत बोट बांदलोली. तशेंच हे बोटीक इंजीन घातलोलें ताणें ते अशें म्हणटाले, "This ship is practically unsinkable. This ship is practically unsinkable." ही बोट बुडोकूच शकना. तेच बरोबर जेन्ना ही बोट सुंडपाची आसलोली ते बोटीचो कॅप्टन एडवर्ड स्मिथ तोय अशें म्हणटालो, मनशाचें गिन्यान वापरून इतली व्हडली बोट बांदल्या, हे वियाजीक बोटीक कांय जावचें ना आनी कांय जावंकूय शकचें ना. "This ship is unsinkable. This ship is practically unsinkable." दुसरे सुवातेर हे बोटीन थोडे लायफ बोट आसलोले. हे बोटीची कॅपेसिटी 3000 मायज आसलोली, पूण कॅपेसिटी लायफ बोट फकत थंयसर 16 ते 20 आसलोले. आनी थोडे दवरूंकूय कारण आसलोलो, थोडे लायफ बोटीन दवरूंकूय कारण आसलोलो. आनी कारण म्हणल्यार बोट चड तर लायफ तर बोटीन दवरली जाल्यार जो लोक आसा ताची सोबिताय पडोवंक आडखळ जातली. आनी आनीक एक म्हत्वाचो कारण म्हणल्यार "This ship is practically unsinkable." ही बोट बुडोवंकूच शकना जाल्यार लायफ बोटीचो आनी कित्याक गरज. तिसरी म्हत्वाची वस्त, एप्रिलाच्या 15 तारखेर ही बोट आयसबर्गाक मोखून आड्डोन बुडली. पूण 14 तारखेर एक दीस आदीं हे बोटीक कितलींच वॉर्निंग शिटकावणी वायरलेस मॅसेज्यो आयल्यो. शिटकावूंक फुडें आयसबर्ग आसा, शिटकावून चलत ना. पूण एक मॅसेज, वायरलेस मॅसेज आयली तेन्ना थंयसर ते बोटीचेर अधिकारी आसतले ताणें इग्नोर केली, मॅसेज बायपास केली. कित्याक ही मॅसेज आमकां न्हू, दुसरे बोटीक. "This ship is practically unsinkable. This ship is practically unsinkable." आनी आमी जाणाव 5 दीस उदकांत रावल्या उपरांत, 5 दिसांचीच वियाज केल्या उपरांत संवसारांतली व्हडांतली बोट अनसिंकेबल म्हणटाले ते एप्रिलाच्या 15 तारखेर आयसबर्गाक मधून 1500 वयर मरून वेता. मोगाल भावा भयणांनो, आमचे कोंकणी भाशेन एक बरीच म्हणणी आसा, "उडटा तो मनीस बुडटा, उडटा तो मनीस बुडटा." जो मनीस गर्वान उडटा, वडविकेन फुलता, तो मनीस एका दिसा बुडटा. आमकांय ताळणी येवपाक शकता. आमचे लागीं गिरेस्तकाय आसा, पदवी आसा, गिन्यान आसा, बरें शिकप आसा, हें गर्व, व्हडपण येवपाक शकता. आनी आमी बी हे गर्वान उडूंक शकता. आमी सकला आपटीचे आदीं आनी आमी बुडचे आदीं आयचो सेवा धर्म आनी आयचीं वाचपां आमकां शिटकावणी दितात. आमच्या जिवितांतलें गर्व, व्हडवीक आसा ती उमटावूं आनी काल्तिकायेचें काळीज आपणावूं. आमी पवित्र पुस्तकाचेर नदर मारल्यार आमी कित्याक गर्व सोडूंक जाय आनी कित्याक आमी काळीज आपणावंक जाय तें आमकां परतून पवित्र पुस्तकान मेळटा. आयच्याय वाचपांत आमकां 2 मुख्य कारणां मेळटात. आयच्या शुभ वर्तमानान आमकां एक जेजू म्हत्वाचें कारण दिता, कित्याक आमी खालती मनशां जावंक जाय. कित्याक खालती मनीस देवाक मानता, खालती मनशाचें मागणें देव आयकता. आनी हें सत दाखोवंक जेजू एक वपार घालता.
जेजून घातलेले वोपारींत दोन पात्रां आसात, दोन कॅरेक्टर आसात, फारिझ्यो आनी धर्मशास्त्री. हे फारिझ्यो म्हणटा ते कोण? फारिझ्यो म्हणटा ते धर्मीक फुडारी. धर्माचे वाटेन उंचले शिकप ताणें केल्लें, कायद्या वयर बरी जाणवाय तांकां आसलोली आनी लोकां मदें मान तांकां आसलोलो. ताचे मागण्याचेर आमी तर लक्ष घातल्यार ताचे मागणें गोरवान बोल्लोलें, वडविकेन बोल्लोलें आमकां दिसून येता. ताचे मागण्याचेर लक्ष घातल्यार सगळीं गोरवाची लक्षणां, सिम्टम्स आनी सायन्स आमकां दिसून येतात. ताचे मागण्याची सुरवात, हांव दुसऱ्या मनशा भाशेन न्हय, ती वायटोवी, हांव दुसऱ्या मनशा भाशेन न्हय, हांव पोर्दुवारी न्हय, हांव अन्यायी न्हय, हांव चोर नागोणो न्हय, हांव त्या दोन वसूलदार मनशा भाशेनूय न्हय, हांव सुमानाक 2 पावटी उपास करता. खरें म्हणल्यार ताच्या कायद्या प्रमाणे वर्साक एकूच पावटी उपास करपाचो नेम आसलेलो, पूण सांगता सुमानाक 2 पावटी उपास करता म्हण. 2 पावटी करताले फारिझ्यो, सोमाराक आनी ब्रेस्ताराक. कित्याक करताले? सोमाराक आनी ब्रेस्ताराक जेरुसलेम बाजार पडटालो आनी बाजार पडटना जेन्ना लोक तांकां पडयतालो, लोक तांचें तोंड मातशें उपास केला म्हणटच काळें जाल्लें तें पडयतालो आनी तांकां उपास करता म्हण कोट्टोच लोक फारिझोवांक शाबासकी दितालो आनी शाबासकी आयकून तांच्या काळजाक बरें दिसतालें, ताच्या मनाक शांती मेळटाली लोक जेन्ना तांकां शाबासकी दिता तें पळोवन. फारिझेवाचें मागणें गोरवान बोल्लोलें मागणें, वडविकेन बोल्लोलें मागणें, ताचें मागणें देव आयकना, ताचें मागणें देवाक मानना. दुसरे सुवातेर आमकां 2 वसूलदाराची खबर मेळटा. 2 वसूलदार हे कोण? 2 वसूलदार पादकी. लोकां कडल्यान 2 तो एकठांय करतालो आनी ह्या 2 लोकां कडल्यान एकठांय करून तो रोमाच्या सरकाराक दितालो आनी लोकां कडल्यान चवळ तो दोण घेतालो देखून लोक तांकां बरे भाशेन लेखी नासलो, लोक तांकां बरे भाशेन लेखी नासलो. पूण ताचे मागण्याचेर आमी तर लक्ष घाल्ल्यार ताचे मागणें ल्हानविकायेचें, ताचे मागणें खालतीकायेचें हें आमकां दिसून येता. तो पयस रावूनच उबो रावता, देव मंदिरान भितर देखून वचोंक फाटीं सरता, पयसूच रावता, आपूण पुरतो न्हू असो तो समजता. स्वर्गार दोळे देखून लावंक ताका काळीज जायना, स्वर्गार दोळे देखून लावंक ताका काळीज जायना. खालतीकायेन आपलें ओड्डें, आपलें काळीज तो बुडयता, खालतीकायेन आपलें काळीज तो ओड्डें तो बुडयता आनी म्हणटा, देवा हांव एक पातकी, म्हजी काकलूत कर. देवा हांव एक पातकी, म्हजी काकलूत कर. खरें म्हणल्यार दुडवा वाटेन 2 वसूलदार बरे ग्रेस्त आसलेले, तरी पूण हांगासर आमकां 2 वसूलदाराची खालतीकाय दिसती पडटा. कित्याक आमी खालतीकाय आमच्या जिवितांत आपणावंक जाय? आनी जेजू शेवटाक सांगता, हो मनीस मानवलो कसो परतो गेलो म्हूण. जेन्ना खालतीकायेचें काळीज आमी आपणायता, आमी देवाक मानवलोली जाता, देव आमचे मागणे आयकता. गोरवान तर आमी रावता, देवाक आमी मानना, देवाक आमचे मागणे आवडना. हो संदेश आयच्या शुभ वर्तमानान आमकां मेळटा. आयच्या पयल्या वाचपान आमकां आनीक एक कारण आमकां जाकोब सांगता, कित्याक आमी गर्व सोडून दिवपाक जाय आनी ल्हानविकायेची नेसवण, ल्हानविकायेचें काळीज आपणावंक जाय तें. जाकोब आमकां सांगता, देव गोरविस्तांक जळटा, देव गोरविस्तांक जळटा. आनी आमी पेद्रूची पयली चीट 5वा अभेस्वर 5वी वोल्टर वाचल्यार पेद्रूय तशेंच सांगता, देव गोरविस्तांक विरोध करता, देव गोरविस्तांक विरोध करता. आनी फुडें जाकोब म्हणटा, खालती मनशांक तो बोळेपणान लेखता, खालती मनशांचेर तो आशिर्वाद घालता. आनी ताकाच लागून शेवटाक जाकोब म्हणटा, खालतीकाय आपणायात, खालतीकायेचें काळीज आपणायात आनी देव तुमचेर आशिर्वाद घालतलो, देव तुमकां वयर उबारतलो. दुसरो कारण आमी कित्याक खालतीकाय आपणावंक जाय? खालतीकाय आमी आपणायल्यार, गौर आमच्या जिवितांतले आमी उमटायल्यार देवाचो आशिर्वाद, देवाची काकलूत आमकां फावो जातली. आयज आमी मेर्सेस सायबिणीक मान दिता,
ताचे परबेक आमी तयार जाता. सायबी मांयचे जिविताचेर आमी नियाळ केल्यार ती खालतीकायेन जियेली. एकूच उदाहरण हांव दितां तिचे जिवितांतलें, कशे भाशेन ती खालतीकायेन जियेली ती. जेन्ना बोडवो गाब्रियल आंकवार मारेक भेट्टा, बोडवो गाब्रियल आंकवार मारेक 2 कुशालकायेच्यो खबरो सांगता, 2 शुभ संदेश आंकवार मारेक दिता. पयलो शुभ संदेश, बरी खबर म्हणल्यार बोडवो सांगता तिची सोयरी इलिझाबेथ गर्भेस जाल्ली आसा, 6व्या म्हयन्याक आसा. आनी दुसरो शुभ संदेश, बरी खबर दिता तो म्हणल्यार तूं गर्भेस जातली आनी तुका देवाचो पूत जल्माक येतली म्हणटा. आनी हे आयकतच, हे दोनी शुभ संदेश आयकतच आंकवार मारिया ताबडतोब आपले मावशे भयणीक वेटा, थंयसर तिची सेवा करता, तिका आपलो आदार दिता. मारयेचें काळीज तर गोरवान तर बोल्लोलें, वडविकेन तर बोल्लोलें. मारिया म्हणोंक येतालें, हांव देवाची आवय जावपाची आसा, येयात म्हजें घर साफ करात, हें सगळें सफाई करात, कित्याक हांव देवाची आवय जावपाची आसा. सगळीं यात म्हजी सेवा करात. मारयेन आपली वडवीक सांगूंक येताली, मारयेन दुसऱ्याक लागीं आपली सेवा मागूंक येताली. मारयेचें काळीज गोरवान वडविकेन बोल्लोलें नासलोलें, परतेंच जाल्यार ल्हानविकायेचें आसलोलें. देखून ही खबर कानार पडटोच आंकवार मारिया रोखडेच आपले मावशे भयणीक भेट करता, तिची सेवा करता. आनी ही ल्हानविकाय थंयसर आमकां आंकवार मारिताय दिसून येता. मोगाल बाबा भयणांनो, आयज आमी ह्या विशयाचेर आमी नियाळ करता. आनी ल्हानविकाय इतली म्हत्वाची जाल्यार आमी ल्हानविकाय आमच्या जिवितांत कशी आपणावंक येता. आमी जाणा देवाक आनी गोरवाक पळोना, गोरव आमी जिवितांतले उमटावंक सोदता. कशे भाशेन आमी हें ल्हानवीक काळीज आमच्या जिवितांत हो शेगूण आमी आपणावंक येता. 4 वस्तू हांव सुचयतां. पयले सुवातेर जे म्हजे लागीं कितें आसा तें म्हाका देवान दिल्लें दान म्हूण आमी ओळखून घेवंक गरज. आनी ह्या देवाच्या देण्या खातीर आमी देवाक उपकारी जावन देवाक दिनवासूंक गरज. म्हजे लागीं गिरेस्तकाय आसा, म्हजे लागीं बाठां आसात, म्हजे लागीं पदवी आसा, म्हजे लागीं बरी सर्वीस आसा, बरी भलायकी आसा, ही सगळीं देवाचीच देणी ओळखून घेवंक गरज. आनी हे देण्या खातीर देवाक दिनवासपाक गरज. जेन्ना हे बरेपणां देवांतल्यान येतात म्हूण हांव ओळखून घेता आनी हांव देवाक दिनवासतां, खालतीकायेची वागणूक हांव आपणायता. नाजाल्यार हें हांवें म्हजेच वस्तूंकूच एकठांय केलां, हांवें देवान दिवंक ना, हांवें एकठांय केलां, हांव जबाबदार, अशें धरून जर घेतल्यार गोर व्हडपण भितर सरतलें. देवान दिलां, देवाक काडूंकूय बी वेळ नाका. देखून दिलां तें देवाक कडल्यान येता म्हूण ओळखून घेवया आनी दिल्ल्या खातीर देवाक वाखाणुया. दुसरे सुवातेर आमचीच तुरतुरी वाजोवपाची आमी सोडून दिवया. जायते फावटी आमकां संवय जावपाक शकता, हांवें अशें केलां, हांवें तशें केलां, हांवें हें केलां, हांवें तें केलां. जायते फावटी ताळणी येता आमकां आमचीच वडवीक सांगपाक, आमचीच तुरतुरी वाजोवपाक. आनी अशें जाता, समटायम्स वी हॅव अ टेंडन्सी टू सीक रेकॉग्निशन एंड प्रेज. आमकां जाय ताणें म्हाका वाखाणलेलो, आमी रावता तो एक दिनवासनेचें उतर म्हाका म्हणटलो काय म्हूण, आमी रावता तो म्हाका वाखाणटलो कोण. असली जेन्ना आमी अपेक्षा दवरता आनी असले आमचे आवडे आसता तेन्ना खालतीकाय आमचे काळजांत निर्मळ उत्पन्न जायना. देखून आमचीच तुरतुरी करपाची आमी सोडून दिवपाक गरज. जेन्ना दुसरो आमच्या जिवितांत बरेपण पडयता आनी वाखाणटा, आमची वाखाणी करता, ती दुसरी गजाल. तिसरी वस्त, खालतीकायेचें काळीज आपणावंक आमी दुसऱ्यो जेन्ना दुसरो लोक, दुसरो भाव भयण आमकां चुकी दाखयता ते आमी मानून घेवपाक गरज. तो कोणूय जावं, तो म्हजो वडील जावं, तो म्हजो बरोबरचो जावं, हो म्हज्या खाला वावर करतलो. जेन्ना चूक दाखयता, खालती मनीस सारकी आसा जाल्यार चूक ओळखून घेता आनी चुकीचेर सुदारप करूंक वावुरता. गोरवान व्हडलो मनीस जाल्यार तूं कोण म्हाका सांगपाक, तुका कोण नेमला म्हाका हे भाशेन कार्य करपाक, तुजें तूं पडे. गोरवान बोल्लोलो, व्हडविकेन बोल्लोलो हे भाशेन वागता. देखून जेन्ना आमकां सगल्यांक असोकताय आसात, सगळे चुकतात, कोणूय आमची चूक दाखयता जाल्यार उक्ते मनान जेन्ना हांव चूक स्विकारता, हांव खालतीकायेचो शेगूण वेव्हारान घालून वावुरता.
आनी निमणे सुवातेर आमी मागूंक गरज, जेजू म्हाका तुजें सारकेलें खालतीकायेचें काळीज दी. जेजू म्हणटा सगळीं तुमी कोश्ट करतात, बोड वजाचे 12 काल आसात, म्हजेच येयात, हांव तुमकां समाधान दितलो. हांव शांत आनी ल्हानवी काळजाचो. जेजू हें ल्हानवी काळीज, हें खालती काळीज तुज्या काळजा सारकें म्हजेंय काळीज कर म्हूण मागूंक जाय. आमी जाणाव बागीवन पियो, आमी ताका सांत पियो म्हणटा, तो खालतीकायेचे शेगुणा विशीं अशें म्हणटा. खालतीकायेचो शेगूण म्हत्वाचो शेगूण, म्हत्वाचो शेगूण. तो अशें म्हणटा, इवन devil fears and trembles before a humble soul. Devil fears and trembles before a humble soul. आयज हे नोवेनाच्या मिसांत आमी वांटो घेतना आमच्या जिवितांत जें गर्व आसा, वडवीक आसा, ती उमटान काडूं आनी आमचे मारे भाशेन खालतीकायेचें काळीज आमी आपणावंक किरीत करपा आमकां सगल्यांक मागुया. सगळे आमी उबे रावन ल्हानविकायेन बाप्पाक उलो मारुया आनी आमचे गोडसो आमचे मायेचे विनवणेन बाप्पाक उबारुया. आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी देवाच्या मोळ्यांत वावुरतना जेजूचो अनुभव दुसऱ्यांक दिवंक आनी भियेनासतना काळजीदारपणान ओदीक नेटान भावार्थाची सोत्ता परगटूंक बापाची कृपा आनी बोल मागुया. Dunia deva aikam sotaro bukti puran mataulo. आमच्या समाजीक आनी राजकीय मोलार वावुरतल्यांनी आपलो फायदो न्हय पूण सगळ्यांच्या बरेपणाक उपकारतल्यो सवलती विचून काडूंक कोरे सेवा चाकरीचे फुडारी तांकां कोर म्हूण बापा लागीं मागुया. Dunia deva aikam sotaro bukti puran mataulo. सायबीण माय आपले कुटुंबांत येवीक आनी कालती जावन जियेली. आमी आमच्या कुटुंबांत समुदायांत एकामेका सोवें हुस्को दाखोवंक कालतिकायेचें काळीज आपणावंक आमकां फावो कोर म्हूण बापा लागीं मागुया. Dunia deva aikam sotaro bukti puran mataulo. आमच्या पिडेस्तांनी आनी तोरेकवार वायटांक बोली पडलोल्या भावा भयण्यांनी जेजूचेर नदर मारून कालतिकायेन आनी काळजीदारपणान आपले पिडेक फुडो करूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. Dunia deva aikam sotaro bukti puran mataulo. आयज हे मिसाचे भेटेची मांडावळ कोत्तोल्या आंब्याशीर आनी नवो वाडो हे समुदायाच्या वांगड्यांनी जेजूक अणभवूंक आनी मेर्से सायबिणीची मोजोतीन कालतिकायेची काळीज आपणावंक बापा लागीं मागुया. Dunia deva aikam sotaro bukti puran mataulo. सर्वेस्परा देवा भोव पवित्र बापा, तुका उलो मारूंक आमकां फावना, पूण तूं दयाळ आनी मोगाळ देखून आमची खालती मागणी आयकून घे आनी आमकां सदांच तुज्या मोगान सांबाळ. तेच क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. Amen. दाना तयारीच्या वेळार गीत
Seed 20, page 36. Kalvarazo punong Papa, Vedice poro atasata, Tu sasmogarput tobe itoita, takahit wadahi cross mata. Mogal Bapa, Toyano Dre, Ibeto ni Malutuge. Mogal Bapa, Toyano Dre, Ibeto ni Malutuge. मावश्या बाबा भयणानो, मोशे आनी तुमचे बलिदान सोडप्रभुदा देवा बापाक मानता तसलेंच म्हूण मागात. तुझ्या हातातले बलिदान आपल्या मनाक आणि मोहिमेक आमच्या नाकी पवित्र सभेच्या दाबाक सर्वेस्पोर मानून घेऊ. देवा आमच्या स्वर्गीच्या बापा, मनीस जाल्यार तुज्या एकल्याच पुतान आंकोर मरेतान जोलम घेताना तिचे आमकारपण इबाडूंक ना, पूण विचित्रेन तें पवित्र केलें. आपणें घेतिल्ल्या मनशा सैमा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांतली निवारून तो पवित्र करूं. अशें आमची भेटोवणी तुका मानता तसली साव क्रिस्ता आमच्या सुमिया वरवीं. Amen. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसू. आमची काळजा उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोराताय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक देणवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्वप्रवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सर्वकारी आनी सर्वताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भोवमान फावो असलो निती आंकोर मारेक आमी नमान कोत्ताना एका तोड्यान आमी तुका वाखणटाव, तुका वंदिता, तुजी किर्ती परगोडटाव. आपल्या आंकोरपणाची वडवी सांबाळून पवित्रमेचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुराची त्या वय जाली आनी सासणी प्रकाश ताणें संवसाराक फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गींचो सगळो दलबार जे थोर महिमा वाखणटात तांचे सांगात आमचे थोडे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायताव. Dolbaraco survespor tu, Sorgani sosa, bolia tuja wojbowa, Usurgi tuka soj soj. Sorvespora činami, eta taka soj, Usurgi tuka soj soj. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदणी पवित्र कर म्हूण आमी मागताव. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोंसुंगेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही मावशी कूड तुमचे पसत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें,
तुम्ही समस्त घेयात आणि हांतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक खोराराचें हें रगत, फातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचें पासत आनी समस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Avartato gutporgo tuja, तुझ्या कुर्सानी बोलो जीवनपणा वरवी तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बाप्पा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जन्मपणाचो आमी भक्तपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवन सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडां रगत शेवतले आमां सोमेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रिथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागीवन बाबा, फिलिप नेरी आमच्या गोंवडी बाबा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणाची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागोतीत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोड पडयोंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची हे मिसाचे भेटेन वांटो घेतात तांची आनी तांच्या कुटुंबाची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारिया देवाचे माय सांगाती बागीवोन धर्म दुदां आनी सोर काळी तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सरपुर्वेदार बाप्पा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. अच्छा भयणोन आनी बाबांनो, जेजू कडल्यान आमी ल्हानविकाय पळयता आनी सगळे मायन आमकां आपल्या पुताची देख सगल्यांक दिता. तर आमी हे मिसांत वांटो घेवन जेजूचेंच मागणें बापाक करून आमकां जेजू सारकें ल्हानविकायेचें काळजी दी म्हूण मागुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता, आमचो दिसपट्टो गिराज आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता आनी आमकां काडलें पडून दिवं नाका, वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून जिवितान सबस्ताय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताची आनी आमकां आमी बरवाशां वत राखता. तर आमकां तुजे उदार काकळुटीन सर्व पथकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. तुमी जेजू क्रिस्तांतल्यान तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता. अजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावाटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशये प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जेन्ना रादोर चलयताय सासणांच्या सासणांक सौम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसो. ल्हानविकायेन आनी मोगान एकामेकाक शांती दिवया.
देवाचे शिरये संसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कर देवाचे शिरये संसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कर देवाचे शिरये संसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. हे देवाची शेळी हो आमचो सोमी जेजू ल्हानवेकायेन आमचें जेवण खाण पिवण जाता ह्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी कितलीं सुभागी सोमया म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना तुजे एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आमकां ससनांच्या जिविताक सांबाळूं. जेजू आमच्या काळजांत जियेता. जोरी आमच्यांनी जेजूक ह्या वेळार साक्रामेंताच्या रुपांत शेवूंक जायना ताचें आसणें आमी भोगुया आनी बरोबर हें मागणें म्हणुया. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसतल्या परी हांव तुका वेंग मात्तां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिलो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. Christ प्रसाद गीत सोम्या जेजू ये ये गिताचो अंक B38 पेज 68. Soumia Gesù, ye, आमच्या काळजांत रावूंक ये. Soumia Gesù, ye, आमच्या काळजांत रावूंक ये. बापा कडसून देवून आयलो, आमचे सारको मनीस जालो. सासनाक तुझे येवजण जाले, आमचे मोदे बिडार करचे. बाबा कडसून देवून आयलो, आमचे सारको मनीस जालो. सासनाक तुझे येवजण जाले, आमचे मोदे बिडार करचे. Soumia Gesù, ye, आमच्या काळजांत रावूंक ये. Soumia Gesù, ye, आमच्या काळजांत रावूंक ये. मुंच्या सोयबान कालतो जालो, चाकरा रुपान दिश्टी पडलो. आमची पातकां काडून उडयताय, शांती तुजी आमकां वाडटाय. म्हज्या सोयबान कालतो जालो,
Sakra rupan disti polo Amchi patkakan udoitai Shanti tuji amka vartai Somia Jesu Ye Amcha karsa dravoke Somia Jesu Ye Amcha karsa dravoke Pratunya Konwala Bappa Bhagna Karmare Ka Tami Mandi Tana Tuvyam Kan Muni Salat Jaklas Putan Karmare Tan Dolum Yatana Tiang Korpon Ibadungna Pun Viswasan Tukami Ulo Matau Tesam Karmare Chide Gyeon Tiche Vorviam Kan Fadala Surunarachi Bhakti Puni Sakri Kurung Kam Kan Kurpadi Yami Magtaun Shaputa Jesu Chenavi Amen Sorves potum ce soveaso Tum ce soveasu Sor purvedat Deo Bappa ni Putra ni Pavitratma tum ce आशीर्वाद गालो Amen Utuniyat amche maye bashen mere saibani bashen Cheducha khalti vavanani chiung tumkan dadda Devache vodkar Turia Chatara Noma Devat Posloli Mahai Agvari Sodam Sakwa Surgi Chatara Noma Tu ostria vitor sodor Gabriel noman corta Ivice caduno trus Amca corma isodur Paghiaccio tolghi sacrio Urghiace dole ugo Vai vigna amci poisco Magulge vosto borio Surgicha Deva Baba O Vortia Puta Jesu Borobo Povitratmya Samsar Globo Mansasna Bobagen Marie met saibini amche pason mag Jesus basailante anca favos amcha Pratunya Pritija Bappa Bobagnam Kormari Shakayam Kamfa Kilerekunami Santostão E Mogala Vice Vinotin E Sonsran Sor Baita Vignarliam Kam Vatai Ani Sorgar Satan Suka Kam Pavoi Christam Chasumia Forvi Amen Devota Darsodan Kalam Chetaya So Amen
उबे राहून आता आम्ही गायन करून साहेबनामाच्या मनाक त्याचो आशीर्वाद जोडूया. मिसा उपरांत गीत T2 पेज 203. Noche trabucut madia, sobi surya vostaga, sombraci monui paia, lili foldeva moca, acquari paghi voti, Anquar surik sundori, na koi sorus kontusri, tuce sankara voshi, Anquari pagi voti, Anquar surik sundori, na koi sorus kontusri, tuce samkara voshi.